सुरविले मागणे ह्या संवसारी मनशान समाधानाचे जिवीत जिवंक कितले प्रयत्न केले रे, कस्त आनी अनवरां ताचे तोंड पयसरणान. हर एक मनीस ह्या संवसारी एक न्हय तर एका रितीन खंती दुखयंत आसा. सुख आनी दुख ताच्या जिवीत असो वांटो, हाचे तावन मनशाक सुटका म्हणली ना. तर ह्या कुर्सावाटे वेळार जेजूचे कश्ट आमी नियाळतना आमचे कश्टांचे जिवीत सोम्या मुखार हाडणं नियाळ करया. येया तुमी समेस्त म्हजे सरशीं कश्ट तेल्यानो आनी वासन ववयतल्यानो हांव तुमकां विशेव दितां म्हणलो स्वामी खंडी जावन आमकां बुजावण दितलो आनी आमच्या कश्टा दुखान स्वस्निकायेचे देणे फावो करतलो म्हूण बरवशा. पयलेंच तें सांव जेजूक मरणाचें फर्माण दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता. बरें केल्ल्याक बरेंच मेळना, बरें करतना हेरांनी टिका करचें, कोडी काडच्यो आनी खबऱ्यो करचें सदांचें. बरें करतल्यांक साबार अडखळी उदेतात. जेजून केल्ल्या सर्व बरेपणाक लोकांनी ताका आणितेन मरणाचें फर्माण दिलें. यास्तेसांवा वेळार अणितेक आनी अन्यायाक लागून कश्टांक वळख जाल्ल्या निराप्रद्या पासत मागया. आमी हेरांचेर फडकिरें नीती फैसल दिल्ल्याक देवा तावन बोक्साने मागून म्हणया सोम्या काकुळदामची कर सदैव माये मागतो उपकार. सय गाय आमच्या काळसान उसार मेल्ल्या जेजूचे. दुसरेंच ते सांव जेजूच्या कांदार कुरीस दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. मनीस आपणाची सूख लिपोवन दवरच्याक आनी एकल्याक सुखीदार करता. कितलेशे जण हेरांच्या पातकाक लागून शिक्षा भोगून आसात. जेजू आमच्या पातकां खातीर कश्ट मरण सोंसता. मनीस आपणाच्या पातकांचो कुरीस जेजूच्या कांदार देता. ह्या अस्तेसांव वेळार हेरांच्या वायट बुलोवण्याक संपडून कश्टांत आसच्या लोकां पासत मागया. आमी साबार पावटी आमची सूख लिपोवन हेरांक सुखीदार केल्ल्याक देवा तावन बोक्साने मागया आनी म्हणया सोम्या काकुळदामची कर सदैव माये मागता उपकार तुसय गाय आमच्या काळसांत उपसार मेल्ल्या जेजूचे. तिसरे अस्तेसांव जेजू पयले पावटी कुर्सापोंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. कश्टान मनीस निराशी जाता, ताचेरच ताका भरवसो उणो जाता. आपूण आनी कितेंय करूंक शकना, म्हजे तावन हेरांक कितेंच फायदो ना म्हूण चिंतून कांगाल जाता. अशें ताच्या जिविताच्या नासाक तो सुखारण जाता. जेजूक लोकां तावन मेळिल्ल्या कुर्साच्या अकमणाचे शिक्षेक लागून निराशपण भोगलें. ह्या अस्तेसांव वेळार जिवितां निराशी जावन आमाल पियोण्याक बली जाल्ल्या पासत मागया. आमी चिंतिल्ले बरी जायनातल्या वेळार निराशी जावन आमचेरच आमी भरवसो सांडिल्ल्याक देवा तावन बोक्साने मागया आनी म्हणया सोम्या काकुळदामची कर सदैव माये मागतो उपकार खंयसय गाय आमच्या काळसांत कुसार मेल्ल्या जेजूचे. चवथेस्तेसांव जेजू ताच्या आवयक पेरता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता.
कुटुंबाच्या संध्यांचो संगात आमकां धैर्य आनी प्रोत्साहन दिता। मनीस कितलो बळवंत जाल्यारय शिकपाचे आनी पयशाचे बळ आसल्यारय ताच्या सुकुटुंबाच्या मनशा विने तो आबाल। कुटुंबा संध्यांचो संगात मानसीक तारण आमकां घट करता। जेजून ताच्या आवयक त्या लोकां मदें पळयतना म्हजी आवय म्हजे संगात आसा म्हणलें मानसीक धैर्य त्या कश्टां मदें ताका लाभलें। ह्या अस्तेसांव वेळार अनात आनी निर्गतीक भुरग्यां पासून मागया। आमचे रस्सामी पात येवन हेरांची बेपार वा केल्ल्याक देवातेन बक्षणें मागून म्हणया। सोम्या काकुळदामची कर सदैव माये मागता उपकार तुमचोय काय म्हज्या काळजांत तुसार निल्ल्या जेजूचे। पांचवेस्तेसांव सिरणासो सिमांव जेजू कुरीस होवंक कुमक करता। आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता हांव येसुम्या जेजू क्रिस्ता। कश्टांत एकामेकाच्या गरजांक पावचें आमकां हेरां थंय आसचो हुस्को दाखयता। एकल्याक आनी एकल्याच्या गरजेक पावतना आमी त्या मनशाक बरवसो जाता आनी ताच्या कश्टांत बुजावण दिवंक शकता। सिरण असो सिमांव जेजूक ताच्या कुर्साच्या पयना वेळार असलो एक बरो समर्यागार जावंक पावलो। ह्या अस्तेसांव वेळार सर प्रायवंता पासत मागया। हेरांच्या गरजांक कुमो करूंक फाटी सरिल्ल्याक देवातावन बक्षणें मागून म्हणया। सोम्या काकुळदामची कर सदैव माये मागता उपकार तुमचेय गाय म्हज्या काळजांत कुरसार मेल्ल्या जेजूचे। सोवेस्तेसांव वेरोनिका जेजूचे मुखामोळ पुजता। आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता हांव येसुम्या जेजू क्रिस्ता। आपणा विशयान चिंती नासतना हेरांच्या कश्टा दुखांत कुमो करचें मनशाचो वर्तो शिगून। केदळां आमकां हेरांच्या कश्टांची दूख समजता तेदळां मनीस आपलेपण विसरन ताच्या कुमकेक पावता। वेरोनिका घमान रगतान आनी धुळीन बुडोवन गेल्लें जेजूचें मुखामोळ पळयता। ताका लागून जेजून चड आनी चड पुरासान भोगचें ती समजता। भोंवतीच्या कोणाचेंच गण्य करिनासतना मुखार वचून जेजूचें मुखामोळ पुजता। ह्या अस्तेसांव वेळार विविध पिडेंत कोस्तोवच्या मनशां बसत आमी मागया। हेरांचे कश्ट समजून प्रयत्न करिनातल्याक देवातावन बक्षणें मागून म्हणया। सोम्या काकुळदामची कर सदैव माये मागता उपकार तुमचे गाय म्हज्या काळजांत कुरसार मेल्ल्या जेजूचे। सातवेस्तेसांव जेजू दुसरे पावटी कुर्सा पोंदा पडटा। आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता हांव येसुम्या जेजू क्रिस्ता। मनीस कश्टांत आसतना ताच्या कश्टांक कोण कारण म्हणलें चिंता। आपणाच्या कश्टांक कारण जाल्ल्या व्यक्ती विशयान चिंतून तो द्वेषान आनी रागान भरता आनी पेल्याचेर बरवसो सांगता। हाचे वरवीं ताचे कश्ट आनीकय चड कन्न घेता। जेजून कुरीस ववयतना शिपायांनी मारिल्ल्या मारांक तशेंच थानेन आनी बुकेन नित्रांनी जावन तो कुर्सा पोंदा पडटा। ह्या अस्तेसांव वेळार आमच्या कुटुंबाच्या संध्या पासत तशेंच शेजाऱ्या पासत आमी मागया। आमच्या कश्टांक हेरांक कारण करन पेल्याचेर बरवसो सांडिल्ल्याक देवातावन बक्षणें मागया आनी म्हणया। सोम्या काकुळदामची कर सदैव माये मागता उपकार म्हज्या कळसांत कुरसार मेल्ल्या जेजूचे। Thank you.
आठवेस्ते सांव जेजू जेरुसलेच्या स्त्रियांक बुजयता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपाद करता. हांव येसुम्या जेजू क्रिस्ता. मनीस एक सुरू न्हय, आमी एकामेकाच्या सांगतपणांची येता. आमचे कश्ट दूख एकामेका वांटून घेताना, आमच्या कश्टांनी एकामेका बुजयताना आमचे कश्ट हळू करूंक आमी प्रयत्न करता. ताच्या की चड जावं आपणाच्या कश्टां वेळार आपणाचे कश्ट व्हरते म्हूण चिंतिनासतना हेरांचे कश्ट समजून तांच्या गरजांक पावताना आमकां आमच्या कश्टां दुखांची विसर पडटा. जेजू क्रिस्व वयताना ताचे सांगात आसलेली साबार जाणां ताका बुजोवंक प्रयत्न करतात, पूण जेजू तांचे कश्ट विसरून तांकांस फाटीं बुजयता. ह्या आस्तेसांव वेळार एक सुर्य आनी निराप्रद्या पासत आमी मागया. आमच्या कश्टांत हेरांत पावन आमी चड आनी चड बुजावण आशिल्ल्याक देवा तावन बोक्साने मागून म्हणया, सोम्या काकुळतामची कर, सदैव माये मागता उपकार. तुमचंही गाय म्हज्या काळसान कुर्सार मेल्ल्याची जी नव वेस्तेसांव जेजू तिसरे पोटी कुर्सा पोंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपाद करता. हांव येसुम्या जेजू क्रिस्ता. मनीस साबार पोटी ताच्या कश्टां वेळार देवाक दुरसता. देवा कित्याक तुवें म्हाका अशें केलां म्हणलें सवाल विचारता. आमच्या सुखान तशें दुखान देव आमकां सांगात दिता म्हणलें विसरता आनी देवाचेर भावार्थ सांडटा. देवाचेर भावार्थ सांडिल्ल्या मनशाक जिवितान कसलोच भरवसो उरना. जेजू क्रिस्व वयताना ताचे कुडीचें बळ उणें उणें जावन येता आनी तो कुर्सा पोंदा तिसरे पोटी पडटा. ह्या आस्तेसांव वेळार कश्टांत रावन परिहार मेळच्याक माठ मंत्र आनी फिदिस्तपणा करून फटकिऱ्या देवाची पुजा करतल्या पासत आमी मागया. आमच्या कश्टां वेळार देवाचेर भावार्थ सांडिल्ल्याक देवा तावन बक्षणें मागून म्हणया, सोम्या काकुळतामची कर, सदैव माये मागता उपकार. तुमचंय गाय म्हज्या काळसान कुर्सार मेल्ल्या. दावेस्तेसांव जेजूचे आंग वस्तूर काडणं विंगो करतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपाद करता. हांव येसुम्या जेजू क्रिस्ता. आज मनशा जिविताक गौरव उणो जाला. मनशा कूड एक व्यक्ती वस्त जावंक पावल्या. आमच्या चिंतनांनी उतरांनी आनी करण्यांनी आमच्या सुकुडीच्या मेळेपणाक आमी कारण जाता. मात्र न्ही हेरांच्या कुडीक गौरव दिवंक शकना. आमची कूड देवाचें मंदीर, हातूंत देवाचो आत्म जी येता म्हणलें मनीस विसरला. लग्ना पुर्विली लैंगिकता, अनैतीक संबंद, व्याभिचार आनी अत्याचारा वरवीं कुटुंबां बेसां जाल्यान मोगाचो संबंद नाश जाला. जेजूचें वस्तूर काडून ताका विंगो केल्ले वरवीं त्या शिपायांनी मनशा कुडीक आसच्या गौरवाक कळंक हाडलें. ह्या आस्तेसांव वेळार अत्याचाराक ओळख जाल्ल्या पासत आमी मागया. मनशा कुडीक गौरव दिनासतना वायट नदरेन पळयल्ल्या खातीर देवा तावन बोक्साने मागून म्हणया, सोम्या काकुळतामची कर, सदैव माये मत्ता उपकार. तुमचंय गाय म्हज्या काळसान कुर्सार मेल्ल्या. इकरावेस्तेसांव जेजू कुर्सार खिळायतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपाद करता. हांव येसुम्या जेजू क्रिस्ता. देवान मनशाक स्वतंत्र जावन रचलां. स्वतंत्रान जिवचे मनशांचे हक्क, पूण मनीस आनी एकल्याचे स्वतंत्र सोरता. आपणाचे कुशे प्रमाणे ताका चलयता आनी आपणाच्या स्वार्था खातीर मनशाक एक वस्त कशें वापरता. आज साबार जण तांच्या कुटुंबांत जावं वा काम करच्या जाग्यांनी जावं स्वतंत्र नासतना गुलामपणान जिवन आसात. जेजून ताची कूड त्या कुर्साक खिळावन आमकां फातकांत जावन सुटका सोडून दिली. ह्या आस्तेसांव वेळार शोशण एक वळख जाल्ल्या पासत मागया. आमच्या कुटुंबांनी आमची सुखुशी करूंक बोळ करन हेरांचेर जुलूम चलयल्ल्याक देवा तावन बोक्सने मागून म्हणया, सोम्या काकुळतामची कर, सदैव माये मागता उपकार. खुसय गाय म्हज्या काळजां कुर्सार मेल्ल्याची.
बारावें स्टेशन हूँ जेजू कुरसार प्राण सोड़ता। आम्मी तुका नमस्कार आणि प्रणिपात करता हूँ येसू म्या जेजू क्रिस्ता। जिवितांत वयल्या वयर कश्ट येताना मनशाक ते कश्ट सोसूंक असाध्य म्हूण भोगताना तो आपणाचेर हेरांचेर आणि देवाचेर भरवसो सांगता आणि खंगल जावन देदेस्पर जाता। ताका जियेवच्यान कसलोच अर्थ दिसना ह्या वेळार ताका दिसची एकच वाट म्हळ्यार जिवगात। हें कश्ट सोसून जियेवच्या की मरचें बरें म्हणलें ताका भोगता, पूण जेजून अखेर पर्यान ताचे कश्ट धैर्यान सोसले आनी ताचो शेवट जोडलो। तर आमच्या कश्टा वेळार कुरसायल्ल्या क्रिस्ताक आमी पळोवया, आमच्या कश्टांत आमकां बुजावून चडया। ह्या आस्तेसांव वेळार जिवितांतले कश्टांचे कुरीस ववोंक तांकां नासतना जिवगात करची चिंतना चिंतून आसच्या आमच्या भाव भयणी पासत मागया। आमच्या कश्टा वेळार जिवीत नाका म्हूण चिंतिल्ल्या खातीर देवा तावन बक्षाने मागून म्हणया, सोम्या कागुल तांची कर सदैव माये मागता उपकार हुंसय गाय म्हज्या काळसान उत्साह मेल्या जेजूचे। तेरावें स्तेसांव जेजूची निर्जीव कूड मरियेच्या हातान दितात। आम्ही तुका नमस्कार आणि प्रणिपात करता हूँ येसू म्या जेजू क्रिस्ता। जिवितांत खस्त आणि अणवरां कशी आणि केदळां येतात म्हूण कळी जायना, पूण ती येताना धैर्यान स्विकार करचें बावार्थी मनशाचें लक्षण। जेजूचे निर्जीव कूड आपल्या हातान दिताना मरियेकी मस्त दूख भोगलें, पूण त्या परिस्थितीन तिणें धैर्य घेतलें आनी बावार्थ सांबाळ्ळो। ती अशी उद्गारली जावयेत देवाचे कुशे प्रमाणे मुचे थंय जावं। ह्या आस्तेसांव वेळार अचानक पिडेक वा अवघडाक संपटून मरण पावल्ल्यांच्या कुटुंबा पासत मागया। जिवितांत वयल्या वयर कश्ट येताना देवाच्या कुशे विरोध उलयल्ल्याक देवा तावन बक्षाने मागून म्हणया, सोम्या काकुळ तांची कर सदैव माये मागता उपकार हुंसय गाय म्हज्या काळसां कुसार मेल्ल्या जेजूचे। चौदावें स्तेसांव जेजूक नीके पितात। आम्ही तुका नमस्कार आणि प्रणिपात करता हूँ येसू म्या जेजू क्रिस्ता। हरियेका समस्यांक एक परिहार आसा, तशेंच आमच्या कश्टाकी अंत्य आसा। आमचे जिवीत ह्या संवसाराच्या कश्टांत सकयल जायना। आमी फोंडा पलतडीच्या जिविताक राखून आसा। फोंड संवसारी जिविताचे अंत्य दाखयता। कश्ट येताना आमी तातूंत देवाची खुशी सोदून काण देवाचेर पत येवन रावली हांव तर पुनर्जिविताच्या भरवशांत आमी जियेतले। हांव फोंडांत दवरली जेजूची कूड थंयच कुसोवन वसूंक ना, बगार जिवानपणाच्या वैभवांत रुपांतर जाली। ह्या आस्तेसांव वेळार पुनर्जिवानपणास भरोसो सांडिल्ल्या पासत मागया। सासनीक जिविता विशीं आमी दुबाव केल्ल्याक सोम्या तावन बक्षाने मागया आनी म्हणया, सोम्या काकूळ तांची कर सदैव माये मागता उपकार तुजे गाय म्हज्या काळसां उत्साह मेल्ल्यात। निमाणें मागणें, मोगळाचे सू कोणें आमकां सांडल्या रे तूं आमकां सांडिसो नाय म्हळ्ळी बसावणी तुवें आमकां दिल्याय। ह्या संवसारी जिविताच्या कश्टांक लागून साबार पोवटी आमकां एक सुरपण दसता। आमच्या सगता कोणी ना म्हणलें चिंतप उदेता। ह्या आमच्या संवसारी पयना वेळार आमकां तूं सांगात दी। संवसारी जिविताच्या कश्टांत पडटना आमचो भरवसो दंडळ नासतना आमी आमची दिश्ट कुर्साचेर दवरून मुखार वचूंक प्रेरण दी। ह्या संवसारी जिविता उपरांतलें ते सर्गींचें सुख जोडच्याक, ह्या संवसारी मेळच्या सर्व कश्टांचेर जैत व्हरन, हर एका परिस्थितींत तुजे कुशे कल्तीमाण घालन सोलोवंक आनी तुवें बसायल्लें सर्गींचें राज जोडूंक आमकां फावो कर। आमेन।